गोवा फॉरवर्ड पक्षाचे विजय सरदेसाय हांणी भाजपान लोकशायेचेर हल्लो केल्ल्याचो खर निशेध केला। धमक्यो दिवपी मनीस भाजपाची एसटी मोर्चाचो अध्यक्ष असो आरोप तांणी केला आनी हेरांक धमकावपाचे परस फुडाऱ्यान एसटी आरक्षण प्रत्यक्षात कशें चालीक लावचें हाचेर लक्ष केंद्रीत करचें अशें सांगलें। सरकारी सेवक आमदार भौशीक निधीचो वापर प्रसार माध्यमां खातीर जाता असो आरोप करून भाजपा सरकारी यंत्रणेचो गैरवापर करता असो दावो सरदेसाय हांणी केलो। धमक्यो दिवपी मनीस भाजपाचो एसटी मोर्चाचो अध्यक्ष आशिल्ल्यान ताचेर जर कसलीच कारवाय जाली ना जाल्यार भाजपा खऱ्या अर्थान प्रसार माध्यमांक आनी लोकशाय मूल्यांक कितले म्हत्व दिता तें स्पश्टपणान कळटलें अशी शिटकावणी सरदेसाय हांणी दिल्या। सरकाराच्या प्लॅटफॉर्मा वयल्यान एक पत्रकाराक धमकी दितात आनी ताका सांगतात तुका आमी पळोवन घेतले। आतां सरकाराचो प्लॅटफॉर्म म्हळ्यार कितें, पब्लीक टॅक्स पेयराचो पयसो मोडून एक प्रोग्राम करतात आनी ताजे आमच्याच पयशांनी ऑर्गनायज केल्लें चवथो स्तंभ म्हणटात लोकशायेचो, फोर्थ पिलर ऑफ डेमोक्रेसी, हांकां एक डायरेक्ट धमकी दिता। एक रुलींग पार्टीचो एसटी मोर्चाचो प्रेसिडेंट ताणें एक्चुली चिंतूंक जाय आशिल्लें की एसटी रिजर्वेशन कशें केन्ना जातलें काय म्हणून, आनी तें कशें ह्या 26च्या इलेक्शनाचे पयलीं कशें डबल इंजीन सरकार करता हें टेन्शन ताका आसूंक जाय आशिल्लें। तें सोडून तो रिपोर्टरांक धमकी दिता आनी हे कोण रिपोर्टर, जे रिपोर्टर सरकाराक सदां कातरबाजी करना, हे रिपोर्टरूय बी सरकारा कडेन बरे मातशे लागीं आशिल्ले। सो तुमकां रिपोर्टरांकूय कळपाक बरें की कोणूच ह्या गोंयांत आनी ह्या बीजेपीच्या सरकारान कोणूच सुरक्षीत ना। लोक नाच, आमचे आदले ओपोजिशनाचे पॉलिटिशियन तरी नाच, तुमी पसून ना, जे तांचे जय जयकार करतात ते हे सरकाराचे। हो एक करप्ट आनी कॉम्युनल सरकार, हो केन्ना बेगींतल्या बेगीन हो सरकाराक घरांत हाडूंक जाय आनी गोंय हें गोंय करूंक जाय। टू मेक गोवा अगेन, एवरीवन शूड कॉन्ट्रिब्यूट इन्क्लुडींग द फोर्थ पिलर ऑफ डेमोक्रेसी विच इज बींग नाव थ्रेटन्ड। हांकां इतलें भंय दिसता आनी हांकां अशी संवय पडल्या की आपूण सांगता तेंच येवपाक जाय, तूं कितें उलयता ते डिसायड करतात। म्हळ्यार ओपोजिशनान कितें उलोवप कितें उलोवचें न्ही हें रुलींग पार्टी डिसायड करता आनी तें तुवें कितलें छापून हाडप आनी कितलें छापून हाडचें न्ही तेंय बी रुलींग पार्टी करता। आतां दर बीजेपी ह्या एसटी मोर्चाचे जिल्हा परिशद निवडून आयिल्ल्या मनशाचेर एक्शन घेना जाल्यार पत्रकारान क्लियर मेसेज दिली की बीजेपीचो सेकंड रंग ऑफ लिडरशीप ही गुंडागिरी ह्या पार्टीन चलता। ही बीजेपी म्हणटा ती गोंयांत ही गुंडा पार्टी जाल्ली आहा आनीक ते धमकायतले ही सुरवात। आतां फुडें म्युनिसिपालिटीची इलेक्शनां येवपाची आहा, मागीर एसेंब्लीची इलेक्शनां येवपाची आहा। सो एक म्हाका दिसता ते सिग्नल दिवपाक सोदतात सगळ्यांक, ओपोजिशनाक एज वेल एज मिडियाक, की बाबा टू अवर लायन नाजाल्यार तुमकां आमी कितें दाखयतले म्हणून। आनी आमी जर उगी रावले हाजेर जाल्यार लोकशाय धोक्यान आहा, ही गोंयांत लोकशाय म्हणटी उरची ना। आणि खंय तरी इन्फॉर्मेशन डिपार्टमेंटाचो डायरेक्टर सो तेच म्हणटा तर हांव सगळें म्हळ्यार गव्हर्मेंट मशिनरी, गव्हर्मेंट सर्वंट, लोकांचो पयसो आनी निवडून आयिल्लो लोकप्रतिनिधी मिडियाक धमकी दिता आनी ते सगळे ओग्गी आहा। आनी बीजेपीचो प्रदेश अध्यक्षाचे हाजेर रिएक्शन कितें आहा, तो ताका शोकॉज दिता, तो ताका काडून उडयना तर जाल्यार हाजेर तुमचे व्हॅल्यू कितलो बीजेपी दिता तुमकां ते तुमी धरून पळयात।